आमकां सगळ्यांक गोवा दूरदर्शनच्या युआरंग ह्या कार्यावळीन म्हजो सिद्धेश दिपक कुमठेकराचो मायमोगाचो येवकार. तर इश्टांनो, आमचो भारत देश जायत्या कलां खातीर फामाद आसा. तर असोच एक प्रदेश म्हटल्यार गुजरात, तातूंत जायत्यो कलांची निर्मिती जाली. पूण एक अशी कला थंयसर निर्माण जाली जी कलेचें नांव घेवच्या पयलीं तेजी जी प्रोसेस आसा किंवां कशी तयार जाली हें सांगपाक म्हाका आवडटलें. तर गुजरात आमकां चडशीं घरां मातयेचीं पळोवपाक गावता आतां न्हू, म्हणल्यार पयलींच्या काळांत. तर तीं घरां थंड उरपा खातीर ते कितें करताले की चिकट जी माती आसता आनी म्हणल्यार थंय जी गावताली ती आनी थंय उंट चड, सो उंटाचो जो गोबर आसता जेका आमी शेण म्हणटा तेंचें मिक्सचर करप आनी तेच वंटींक काडप. सो घरांत मातशी थंडाय उरताली. ती जी प्रोसेस आसा म्हणटा तो मिक्सचर वंटीक काडप आसता पळय तेका लिपन म्हणटा, म्हणजे लिपापोती करप. आनी तेजेर तेंकां कितें कितें चित्रवणी ते करीत आसताले म्हणल्यार तेन्ना टायम आसनासलेलो, म्हणजे टायम खूब तेंकां टायम पास करपा खातीर कितें कितें क्रिएटिविटी करताले अशें म्हणूं येता. जशें लॉकडावनाच्या काळांत खूब जाण घरां आसलेले आनी कांयच काम नासलेल्या कारणान खुबश्यो क्रिएटिविटी तयार जाल्यो. सो सिमिलरली जे मिक्सर ते तयार करताले न्हू ते मातशे सुको करप, त्या सुक्या मिक्सराच्यो लोळयो तयार करप आनी डिफरंट डिफरंट शेप्स पॅटर्न्स वंटीर करप. पूण त्याच कलराचे त्या शेप्सांनी पॅटर्न्स केले की आमकां कशें कळटलें की जर आतां तेचे लायन ड्रॉ केल्या किंवां सर्कल केल्या किंवां डॉट्स काडल्या. तर ह्या खातीर ते चुन्याचो वापर करप, चुन्याचो मिक्सचर करप आनी धव्या रंगाचो वापर करप तेचेर. सो अशा तरेन लिप्पन कला ही जन्माक आली. तर लिप्पन कलेचो मॉडिफिकेशन जायत गेलें. पयलींच्या काळांत फक्त हे जो मिक्सचर आसा तोच वापरताले. पूण जशें जशें मॉडिफिकेशन जालें तेन्ना तेचेर जे ग्लास वर्क आसा, मिरर वर्क, तो पळोवपाक गावपाक लागलो. आनी जेन्ना एक्चुली लिप्पन आर्ट लायक हे फामाद जालें तेन्ना मड एन्ड मिरर हेचें कॉम्बिनेशन अशें फामाद जालें. तर खुबश्या फावटी तुमी पळयलां आसतले की गुजराताक किंवां राजस्थानाक आमकां चडशे आर्टवर्क्स ग्लास मिरर वापरलेले आमकां पळोवपाक गावता. पूण पारंपारिकतायेन ते कशें करता, तेंची सुरवात कशी जाली आनी आतां आमी तो मिक्सचर वापरून ते पेपरार किंवां खंयच्याय बेजाचेर वापरूं येता काय, तर डिफिकल्टी खूब जाता ते तयार करपाक. बेस्ट उपाय आमी करूं येता म्हणटा तो सद्या आमी घराक वॉलपुट्टी काडटा. सेम प्रोसेस पण टॅक्नीक वेगळी आनी मटेरियल वेगळें. तर हेच वॉलपुट्टी आमी पावडर फॉर्मान येता किंवां मातशे लिक्विड बेज येता. तर ती आमी पायपींग बॅग्स, जशें आमी केकाक पायपींग करता त्या पायपींग बॅग्सान घालूं येता, किंवां बॉटल्स येता, सॉस बॉटल्स, गम बॉटल्स, ते तुमी वापरूं येता. तितून घालून ते सारकें पायप करपाचें. तर ही जी फूल प्रोसेस आसा आनी ती कशी सुरवात करपाची लायक फ्रॉम बेज आनी त्यो लायन्स किंवां शेप्स पॅटर्न्स वापरून कशें आर्ट फॉर्म तयार करपाचें हें आयज तुमकां हांव दाखयतलो. तर चड टायम काडिनासतना सुरवात करया. तर सुरवातीक हांव एक पेपर घेतां आनी पेपराचेरूच ती पायपींग कशें करप, कितल्या प्रेशरान बॉटल प्रेस करून ते लायन्स दिवप हें तुमकां दाखयता. तर म्हाजे कडेन हांगा एक गमाची बॉटल आसा, हातून हांवें ऑलरेडी जी वॉलपुट्टी आसा ती भरून घेतलेली आसा. तर सुरवातीक हांव सिंपल एक लायन ड्रॉ करतां. आतां ही हांव सारकी लायन आसा पळय ती तेकोन घेतल्या हांवें, सो ती थिकनेस येवपाक आमकां डिफिकल्ट जाता. पूण तीच लायन जर हांव सुरवात करतां आनी बॉटल मातशी लिफ्ट करता आनी त्याच प्रेशरान ती सोडीत वयता. सो तुमकां हांगा पळोवपाक गेलें की सुरवातीक मातशी थिकनेस गावली, पूण जशी हांवें बॉटल म्हाजी हवेन उखल्ली आमकां एक ती लायन क्लीन गावली. सिमिलरली आतां तीच लायन हांव जर प्रेस करून घेता, सो हांगा मातशें आमकां थिकनेस गावली, परत लायट, देन परत थिकनेस, परत लायट, परत थिकनेस. सो त्याच लायनीन डिफरंट शेप तयार जाता, एक पॅटर्न क्रिएट करूं शकता आमी. तशेंच आमकां आतां जर झिगझॅग जाय किंवां कर्व जाय आतां इजिली कर्व लायन. आतां आमकां जर झिगझॅग जाय जाल्यार एवरी टायम तुमी जेन्ना तुमकां कॉर्नर जाय तेन्ना बॉटल तुमी तेकोवपाची आनी लायन्स घेवपाच्यो. सदांच जेन्ना तुमी धाकटो आकार घेता तेन्ना करपाक खूब डिफिकल्टी जाता, पूण जेन्ना तुमी व्हडल्या आकारान करता, अश्यो व्हडल्यो लायन्स करता तेन्ना मातशें इजी पडटा.
आता हेजो जो होल आसा तो खूब बारीक आसा म्हणून तितल्याच प्रेशराचो किंवा तितल्याच थिकनेसाचे आमकां लायन्स गावता. तुमकां जर मोठे जाय जाल्यार तुम्ही तितलोच कट करूं येता किंवा मोठ्या होलाची बॉटली वापरपाची. सिमिलरली आता जर आमकां सर्कल जाय जाल्यार सुरवात करपाची पूण बॉटल सकयल घेवपाचीच ना. हे सर्कल झाले. सिमिलरली जर स्क्वेअर जाय ट्रायंगल जाय. सो हातून कितें जाता की आमकां ज्यो कर्व्स आसा त्यांच्यो त्यो क्लीन गावता म्हणल्यार प्रोपर अशे कोनिकल शेप्स चड गावना मातशे कर्व्स जाता आनी दिसपाक बरो दिसता. आतां ही जाली जस्ट लायन्स पूण आमी जर हॅवी घेता म्हटल्यार आमकां जर आतां हांगा मोठी जाय आनी एंड पावता म्हटल्यार शेपडी कशी जाय तेन्ना तुमी बॉटल प्रेस करपाची सोडून दिवपाची आनी जी ऑलरेडी येता पळय तीच घेवपाची. सो हांगा कितें जालां की हांगा लायन मोठी जाल्या आनी हांगा इल्ली इल्ली ती बारीक जायत गेल्या. सो सिमिलरली जेन्ना आमी स्ट्रोक्स घेता की असो घेतलो आनी सोडलो. सिंपल तुमकां जाय ते तुमकां जर शेप्स कितें जाय त्यो पयली तुमी एका पेपराचेर ड्रॉ करून घेवता बाबा हा ह्या डिझायनाक हांव ह्यो ह्यो शेप्स वापरतलो आनी मागीर तुमी डिझायन ड्रॉ करपाचो आनी सेम शेप्स तुमच्या डिझायनान अप्लाय करपाचो. तर ह्यो जाल्यो बेजीक शेप्स. आतां ह्यो शेप्स वापरून एक हांव सर्कल घेतलो आनी त्या सर्कलाचेर हे अप्लाय करतलो. तर हे सर्कल घेतला हांवें. आतां तुमी जर हे सर्कल पळयले तर जशें हांवें लिप्पन आर्ट म्हटलें आतां हे जेन्ना तुमकां हांवें दाखयलें तें लिप्पन आर्टाचेर वयर जी आमी कलाकृती करता ती पूण लिप्पन म्हटल्यार लिपापोती. तशेंच हांवें एक लाकडाचें सर्कल घेवन तेका वॉलपुट्टीचो फूल टॅक्शर म्हटल्यार लेयर मारून घेतला. जो टॅक्शर येता जी बारीकसाण आसा तो टॅक्शर खूब इम्पॉर्टंट. जितलें तुमी क्लीन काम करता तितलो तो एक फील येना पूण जेन्ना ते स्ट्रोक्स मातशे रफ टॅक्शर दिसता पळय तेन्ना ते एक्चुअल फील येता की हा दीस इज समथींग हँडमेड. तर हे जाले. आतां हेका हांव कितें करतलो की जी बॉर्डर आसा ती पयली बॉर्डर हांव फूल पायपींग करून घेतलो. तशेंच हांणी एक आतां ह्या गोश्टी खातीर तुमकां ड्रॉ करचेली गरज ना कारण जर तुमी मातशें प्रॅक्टीस केलें जाल्यार विदाउट ड्रॉइंग सुद्दां डायरेक्टली घेवं शकता. आनी एक सांगपाची गजाल म्हटल्यार हो जो आर्ट आसा तो स्पेशली गुजरात रब्बानी म्हणून एक समाज आसा. त्या समाजाच्यो बायलो हे करपाक खूब उमेदी आसता कारण खूब डिटेलिंग आनी पाशेसाचें काम आसा. तर तेंच्यांनी खूब तरेचे वेगवेगळे डिझायन तयार केले. चड डिझायन म्हणू येता आमी की मोर उंट हत्ती कमळां हे आमकां सदावटोन आमी आमच्या हिंदू समाजान वापरता म्हणजे खंयच्या देवधर्मांक ही चिन्नां आमी वापरता. तर ती चिन्नां मॉडिफाय करून तेंच्यांनी वापरली म्हणल्यार जर हत्ती आसा जाल्यार तेचे दोळे कान चड दाखोवप ना पूण जी आकृती आसा त्या आकृतीचेर चड फोकस दिवप. तर आमी हांगा दोन लायन्स घेतलेल्यो आसा ऑलरेडी. तर हांव सेंटराक फक्त मोठो डॉट घेता. सो जो डॉट हांव घालतां त्या डॉटाचेर आमकां ग्लास डायरेक्टली स्टीक करूंक गावता. आमकां सेपरेटली गम घेवन तो दसोवपाची गरज ना. तर हें मातसो सुकपाक दवरता आनी ज्यो ग्लास पिसिसांनी वेगवेगळ्यो सायजी येता त्यो तुमकां हांव दाखयत. तर हांगा तुमी पळोवंक शकता की सर्कलानूच म्हाजे कडेन की एक सारकी बारीक सायज आसा सर्कलान तशेंच एक मिडियम सायज तेच्यान मातशी मोठी आनी सारकी मोठी तशेंच ही सायज देन हेजीच मातशी बारीक सायज देन स्क्वेरान. सो अश्यो वेगवेगळ्यो सायजी गावता. तर सिमिलरली हांगा हे बारीक पॅटल्स. सो जितले तुमी बारीक ग्लास वर्क घेता तितले डिटेलिंग काम करपाक तुमकां बरें पडटा. तर हो जालो बारीक पॅटल शेप. देन तशेंच हांगा आमकां
स्क्वेअर पीसीस गावता रेक्टेंगल पीसीस तर जितले तुम्ही डिटेलांवर किंवा चढ कॉम्प्लिकेटेड वर्क तुमकां दाखोवपाक जाय तुमची क्रिएटिव्हिटी दाखोवपाक जाय तर तितले तुम्ही बारीक ग्लास वर्क घेतल्यार चढ बरे दिसतले जसे की फूल असा किंवा मोर असा मोराचे पाक असा त्याका बारीक पेटल शेप्स लायल्यो सो दिसपाक मातशें बरें दिसता पूण बेजीक जेन्ना आमी करता तेन्ना मोटे ग्लास वर्क वापरल्यार बरें कारण शिकपाक बरें पडटा तर आमी जो आतां पायप केला ताका आमी सेंटराक हो मोटो ग्लास पीस आसा तो डायरेक्ट स्टीक करया सो आतां जर तुमी पळयलें की हांव प्रेस करतलो सो पोनाची जी वॉलपुट्टी आसा ती ताका सपोर्ट करता ऑटोमॅटिकली सो तुमी ग्लास पीस लावन सायडीकच्यान वॉलपुट्टी पायप करूंक जाय ही कांयच गरज ना ऑटोमॅटिकली ताका सायडीकच्यान बेस गावलो तर ही कशी आसा ही सुकल्या शिवाय आमकां ताका पेस्टींग करपाक डिफिकल्टी जाता कारण आमी जर ग्लास पीस मातसो सायडीक गेलो मातसो तेंकलो जाल्यार मातशें बुरशें काम जाता तर ही आमी सुकपाक दवरुया तर अशीच एक स्क्वेअर हेजेर हांवें पयली वॉलपुट्टी घेतलेली सिमिलर पॅटर्न सिमिलर डिझायन तर हेचेर हांव ग्लास पीसीस दसोवपाक स्टार्ट करता चड बारीक घेवचो ना जे सर्कलानूच म्हाजे कडेन पीसीस आसा तर ही जी सायज आसा दोनांची हितून आमी मोटे काचो घालूंक शकना कारण डिफिकल्टी येता तर ही जी भायली आसा ह्या सेक्शनाक आमी मोट्यो काचो लावपाक शकता तर आमी हे चारूय कोनशे मोट्यो काचो घेतले आनी जे मदलो सेक्शन आसा ताका बारीक काचो लावन घेतले आतां जर ह्या चिमट्याचो वापर करिनासतना तुमी डायरेक्टली हातीन लायले जाल्यार कितें जाता की ते गम तुमच्या हातीक लागून जे काचो आसा त्यो मातश्यो घाण जावं शकता सो जितले तुमी क्लीन काम करतले तितलेच आउटपूट तसो बरो येतलो तुमी पळयले की सिंपल डिझायन हेका तुमी जाय जाल्यार पेंट करूं शकता बट जितलो तुमी व्हायट दवरता तितलो मातसो बरो दिसता दिसपाक आतां जशी मदली गॅपां आसा ताका हांव ज्यो रेक्टेंगल म्हाजे कडेन काच आसा ती स्टीक करतलो सो मातशे गॅप्स फील जावन येतले सो मातसो हो सेक्शन फील जावन आयलो हो जालो फूल व्हायट तर आतां म्हाका जर कलर जाय जाल्यार अशेंच एक सर्कल म्हाजे कडेन ऑलरेडी कलर करून दवरले हांवें कारण एकदां जर तुमी कलर करता जाल्यार ताका तीन लेयर मारचे पडटा कारण वॉलपुट्टीचेर जेन्ना आमी एक्रेलीक कलर अप्लाय करता तेन्ना मातसो सुकपाकूय टायम लागता आनी कलर एब्जॉर्ब जायना इमिजिएटली तर तुमकां दोन तीन लेयर मारचे पडटा जेन्ना कलर मातसो क्लीन आनी शार्प दिसना तर हांगा हांवें ग्रीन कलर घेतला मारून तर हेचेर कशें आसा एक तर तुमी सर्कल्स वापरता जाल्यार फूल सर्कल्स स्टीक करपाच्यो डिफरंट शेप्स ऑर एल्स एवरी सर्कलाक तुमी डिफरंट डिफरंट काच वापरूं येता तर हांव सेंटराक पयलीं म्हटल्यार ही काच स्टीक करून घेतलो आनी इतलेंच लक्षांत दवरा की काच स्टीक करच्या पयलीं थंय ती दवरून पळोवची कारण एग्जॅक्टली तुमकां ती शेप गावतली हेची गॅरंटी आसना कारण आमी हे मेजरमेंटान घेयना तर हांव मदले सर्कल सोडून थर्ड सर्कलाक आतां मदीं गॅप्स आसा थंयसर हांव बारीक जी म्हाजे कडेन राउंड ग्लास आसा तो स्टीक करून घेतलो हांवें आतां फूल ग्रीन एकूच कलर घेतला जर तुमकां जाय जाल्यार तुमी खूब कलरांचे कॉम्बिनेशन्स करूं येता पूण शक्यतो कितें करात की जेन्ना धाकटो एरिया आसता तेन्ना सिंगल कलर मातसो बरो दिसता आतां अशीच डिफरंट जी सर्कल्स आसा ताका तुमी एक ग्रीन केले एक येलो केले एक ब्लू केले तेंचें कॉम्बिनेशन करून एक लांबच्या लांब वॉल हँगींग करूं येता आनी स्पेशली जर तुमी पळयला आसतले की गुजरात राजस्थान ह्या क्षेत्रांनी ते वुलाचे गोणे करता
आणि असले जे कितें आर्टवर्क आसता ताका सपोर्ट करपाक बरें पडटा. जेन्ना तुमकां मेजरमेंट्स घेवपाक डिफिकल्टी येता अशें दिसता तेन्ना पयलीं जे चार भाग आसा तांकां लावन घेयात. सो जर खंय चुकले सुद्दाले व्हडलेशें कळोन येना. सो हांगा डिझायन म्हजो रेडी जाल्लो आसा. सो एका मातसो कॉम्प्लिकेटेड करपा खातीर हांव जे म्हाजे डॉट्स आसा तेची एक लायन हांगा स्टीक करून घेतलो. तर तुम्ही हांगा पळोवंक शकता की हे जितलं आम्ही लूज लायला आणि हे जितलेत क्लोज लायला सो फरक जाणवता की जितले तुम्ही क्लोज लायता तितले कॉम्प्लिकेशन्स मातशे वाडटा पूण दिसपाक खूब बरे दिसता. तर हो जालो एक आमचो सिंपल प्लेन कलरान डिझायन. फूल आर्टवर्क करतले लायक आतां जर एक सेक्शन असे जर फॉर एग्जाम्पल हे स्टेबल आसा ह्या स्टेबलाक जर तुमकां फूल लिपन आर्ट करपाक जाय जाल्यार फूल जर तुमी सेक्शनूच धवो दवरलो जाल्यार एक खूब वेगळीच ताका सोबा येता. असो ते आर्टवर्क हांवें केल्लो तो तुमच्या मुखार मांडटलो. पूण जर तुमी ताका कलर घालता जाल्यार तुमकां फूल कलरान करचें पडटा. कारण कितें जाता की खंयच मदीं व्हायट सेक्शन उरलो जाल्यार तो अट्रॅक्ट जावन वयता थंय अट्रॅक्शन वयता दोळ्याचें. आनी जर तुमी कलराचेंच कॉम्बिनेशन करीत वयता जाल्यार एक नजर तुमची घुंवता की एका जाग्यार जर ब्लू आसा एका जाग्यार ग्रीन आसा एका जाग्यार पिंक आसा सो ते आय मुवमेंट जाता. आनी जशें तुमी काच वापरता तशें ते मोशन लायक मुवमेंट्स कॅप्चर जायत वयता. तर आतां आमी खूब बारीक बारीक सायजाचेर काम केलें तर मातशी व्हडली सायज घेवया. म्हाजे कडेन हांगा एक सर्कल हांवें घेतला ऑलरेडी ताका वॉलपुट्टी काडल्या आनी ताचेर हांवें एक शेप ड्रॉ केल्या पॅटल शेप. तर ही पयली आमी पायपींग करून घेवया. तुमकां इतलें लक्षांत दवरपाक जाय की एक जशी तुमची पाकळी जाता त्याच फॉर्मेटान तुमच्यो सगळ्यो पाकळ्यो जावपाक जाय. तर हे फूल घेतले तशेंच ताका बाउंड्री आमी एक ड्रॉ करून घेवया. दिसपाक मातशें बरें दिसतलें. आतां हांगा हांव मदीं सेंटर लावपाक मातशें मोटी काच वापरतलो. तर तुमी हांगा पळयलें की ऑटोमॅटीक ती शेप क्रिएट जाता. तर हें सद्या हांव सुकपाक दवरतां आनी अशेंच एक हांवें करून दवरला ताचेर आमी काम सुरू करुया. तर जे ऑलरेडी आतां आमी केल्ले ताका मदीं आमी एक सर्कल लायला. पूण हांगा मातशें हांव जर कॉम्प्लिकेटेड करूंक सोदता जाल्यार हांव कितें करतलो की मदीं सेंटराक एक कात दसयतलोच पूण सेपरेटली सायडीक आनी हांवें स्पेस दवरली हांवें. सो हांगा कितें जाता की हांव एक तर खूब बारीक बारीक कास दसूं शकता ऑर एल्स सिंगल कास दसूं शकता. तर हांव पयलीं तुमकां बारीक बारीक दवरून दाखयता जस्ट स्टीक करिना. आनी सदांच तुमी दसोवच्या पयलीं जर असो दवरून एक अंदाज घेता की
कसो दिसतलो तुमचो डिजायन जाल्यार खरेंच बरें जातलें. कारण एक एकदां आमी विसरता आनी करचेल्या म्हणजे तो कामान आमी गुंतून वयता आनी विसरता की आमकां पयलीं पळोवन घेवपाक जाय आनी एक एकदां मागीर आमी आमकां ती सायज गावना. सो डिफिकल्टी खूब येता. चड करून जेन्ना तुमी व्हडलो प्रोजेक्ट करता आनी चड प्रमाणान काम आसता कारण हेजेर कितें जाता खूब बारीक डिटेलिंग आनी नजर सारकी दवरून काम करचें पडटा. बाय मिस्टेकली जर कितेंय जालें जाल्यार फूल आर्टवर्क तुमचो पिड्यार जावं शकता. तर हांगा तुमी पळयलें की बारीक हांवें काच लायल्या आनी इफेक्ट कितलो फरक पडटा जसो की हो सिंगल आनी ह्यो बारीक काचो. तशेंच हांव तुमकां एक पॅटल हेचे तयार करून दाखयतलो. तर ही जी शेप आसा ही एक वेगळीच म्हटल्यार एक पॅटल शेप आसा. पूण जेन्ना तुमी ते एक लायनीन लायता तेन्ना एक जशी विणी आसता पळय केसाची चलया विणी घालता तसो ताका फॉर्म येता आनी दिसपाकूय खूब सुंदर दिसता. पूण जितल्यो गजाली सुंदर दिसता ते करपा फाटल्यान तितलेच मेहनत आसता. आनी जर तुमी खरेंच हें करतले जाल्यार तुमकां खूब पाशेसान पयलीं काम करपाक जाय. कारण जसो हांव ह्या चिमट्यान स्टीक करता हेच जर तुमी हातीन करपाक गेले जाल्यार सगळे गम हातीक लागता तेच परत ताका लागता. तर हांगा तुमी पळोवंक शकता की पॅटल शेप अशी दिसता आनी ताका हांव सेंटराक सपोर्टिंगाक सिंगल पॅटल शेप. सो हीच पॅटल शेप हांव. तर ह्यो डिफरंट काचो पळोवन एक प्रश्न येता की इतल्यो ह्यो काचो डिफरंट शेप्स अवेलेबिलिटी आसता काय. तर अवेलेबिलिटी सगळे कडेन आसता अशें आसना. जर तुमी गुजरात गेले तर तुमकां इजी अवेलेबल आसतले. पूण गोंयान मातशें डिफिकल्ट जाता जर तुमी ह्यो गजाली ऑनलायन पळयता. सद्या ऑनलायन शॉपिंग खूब जाता तर आर्ट वर्काच्यो खुबश्यो गजाली गावता. तर तुम्ही ऑनलायन ऑर्डर करू शकता किंवा जर खंयचे आर्ट शॉप आसा जाल्यार थंय वचून तुमी तांकां रिक्वेस्ट करू शकता की आमकां ह्यो सायजीस जाय आनी तुमी घेवं शकता. कारण जर एक काच घेतली आनी तुमी शॉपार गेले की आमकां ही सायज कट करून दिवपाक जाल्यार खूब प्रिसिजन आनी फायन कटींग जायना. ह्यो सगळ्यो शेप्स स्पेशली लेजर कटिंगान जाता. तर जितल्यो फायन कटींग्स आसता आनी तसलेच जर तुमी काच घेता जाल्यार डिजायन तुमचो हाडींग सुंदर दिसतलो. तर आज आमी बेजीक ज्यो शेप्स आसता त्यो तुमच्या मुखार मांडल्यो. पायपींग कशें करप, वॉलपुट्टीचो वापर कसो करप, लिपन आर्ट म्हटल्यार कितें हें तुमकां दाखयलें. तर हें जालें सगळ्यो बारीक बारीक वस्तू. आतां ह्यो बारीक वस्तू जेन्ना मोठ्या बेजाचेर येता तेन्ना डिफिकल्टी लेवल कितलो वाडटा आनी आमकां कितले त्रास करचे पडटा हें तुमकां हांव दाखयतलो. तर पळोवपाक विसरूं नाकात. युआरंग.